ते गव्हर्मेंटान फुलफील करपाचो प्रयत्न केला आनी हो फुलफील करता आसतना जी लोड प्रॉब्लेम आशिल्लो आनी जाका लागून खूब लोकांची बिलां वाडली आनी ही बिलां सादारण नोव्हेंबर टू आज पर्यंत अशे जवळ जवळ 8 म्हयने नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे जून जुलय म्हणजे जवळ जवळ 8 म्हयने ही सगळीं बिलां आमी सारकी करपाक लागले आनी आज पर्यंत म्हज्या म्हायती प्रमाणे 7.5 लाख बील आमी सगळीं सारकी करून लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केला. हातूंतूय खंय चुको आसा कितेंय आसा जाल्यार लोकांनी आमच्या त्या एक्झिक्युटीव इंजिनियर एसिस्टंट इंजिनियरा कडेन एप्रोच जावचें, तांच्या माध्यमांतल्यान उरिल्ले कितें प्रॉब्लेम्स जाता ते सुटावे करपाचो प्रयत्न आमचे सगळे इंजिनियर्स अंडर द चीफ इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे सगळें काम फुडल्या एका वर्सा भितर आमी कंप्लीट करतले. आतां तुमी म्हणटले इतलो टायम कित्याक जाय म्हणून. इतलो टायम जाय तो वेगळ्यो गोश्टी घडत गेल्यो आनी वेगळ्यो गोश्टी घडत आसतना ज्यो जुन्यो गोश्टी आसता त्यो कोणीच पळोवपाचो प्रयत्न करूना. म्हणजे हेच सरकार न्हय, आज जवळ जवळ 10-12 सरकारां जालीं. 10-12 सरकाराच्या हातूंत सुद्दां खूब त्रुटी आशिल्ल्यो, त्यो त्रुटी सुद्दां सोदून काडपाचो प्रयत्न आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी डिपार्टमेंट माध्यमांतल्यान जाला. तरी आसतना हांव अशें म्हणना मनीस हो चुकताच, मनशाच्यो चुको जाताच, पण ह्यो चुको सुदारपाचें काम हें टॅक्निकल डिपार्टमेंटूच करूं शकता आनी त्या खातीर आमी जरी खुर्चेर बसले सगळें काम हें टॅक्निकल डिपार्टमेंटा मार्फतूच जाता हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आंदोलन हें करचेंच, त्या बद्दल दुबाव ना, पूण सकारात्मक गोश्टी आंदोलनांत जर आयल्यो आसत जाल्यार बऱ्यो गोश्टी समाजा पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न डिपार्टमेंट करता, डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर करता. पूण आंदोलन जर कित्याय असलें जाल्यार मागीर ताका वेगळें वळण लागता. आनी जें एश्युरन्स मुख्यमंत्र्यान दिल्लें की आपूण ह्या म्हयन्याच्या पयलीं हें सगळें करून दिता, तें एश्युरन्स आमी फुलफील केल्ल्यात. हें पयली गोश्ट आसा. आनी हे एश्युरन्स फुलफील करतना हांव म्हणना खूब दिलासो मेळ्ळो, पूण जांच्या कोणाक दिलासो मेळ्ळा तांकां योग्य रितीन तो दिलासो दिला गेला. प्रत्येकाचें बील सारकें करून जे पयशे तांणी एक्स्ट्रा पे केल्या ते सगळे पयशे एक्स्ट्रा लोडा खातीर पयशे केल्या किंवा फायन भरल्या ते सगळे लोडांतल्यान आनी बिलांतल्यान तांचे एडजस्ट जातले. सगळ्यांत म्हत्वाची म्हणजे हो जो excess demand and excess energy charges levied on consumers for failure to enhance their sanction load. The excess demand charges and excess energy charges जे LT consumer 2000 नोव्हेंबर 25 ते आज पर्यंत हे आमी विथड्रॉ केल्ले आसा आनी तांकां परत एकदां नवी बिलां दिवन सगळो जो एक्स्ट्रा पेमेंट तांचो जाला तो तातूंत आमी एडजस्ट केला. The electricity bills of all affected consumers for the period from November 25 to 23rd June 2026 shall be regenerated. In the revised bills, consumers shall be charged only the normal applicable tariff for the electricity actual consumed. The additional penal component levied on the account of excess demand and excess energy charges shall be removed. No delayed payment charges shall be levied on such revised bills. जे हांवें तुमकां पयलींच कोंकणींत सांगलां, हें आतां इंग्लिशींत ताचें ट्रान्सलेशन कितलें मागीर विचारा, मदीं जोड नाका म्हाका. नंबर 2, मेकॅनिझम फॉर ऑटोमॅटीक एनहान्समेंट ऑफ सँक्शन लोड. आतां हो जो सँक्शन लोड आसा पळय, हातूंत काही गोश्टी तुमकां सांगता. हांवें तुमकां आतांच सांगलें खूब सरकारां आयलीं पूण तातूंत कोणूच पळोवना. पूण आमच्या
चीफ इंजिनियरान आनी आमचे सगळे त्याचे सकयले सगळे स्टाफान आज हें सोदून काडलें आनी जें म्हाकाय खबर आशिल्लें आनी तुमकांय खबर आसा पूण तुमी केन्नाच तें म्हणूं ना. तुमकां याद आसा 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर 2 बल्बाचें कनेक्शन दिताले, याद आसा बरोबर. इतली सरकारां जालीं, हें केन्ना सारकें केलां? 2 पॉयंटाचे जाग्यार कितले पॉयंट जाले हें तुमकां हांवें सांगपाचें ना. आमी जर तें चॅक केलें आनी आमच्या इंजिनियरांनी वचून जर तें पळयलें जाल्यार तें डिस्कनेक्शन करूंक शकताले आमी, पूण आमी केलें ना. लेट मी कंप्लीट, मागीर विचारतो. आतां हें सगळें काम तुमकां खबर आसा आनी हें सगळें एप्रूव करून घेवपाक जाय म्हणूनय कंज्युमराक खबर आसा. लोकांनी थंय मंगळे बांदले, 2 हें घेतिल्ले पॉयंट, पूण कनेक्शन 2 पॉयंटाचेच घेतलेलें आसा. ताका कितें कोणी कितें करपाचें आतां हेचेर? म्हणजे एका वटेन इंजिनियराक ब्लेम करप आनी एका वटेन तुवें त्याची बेनिफीट घेवप, हें बरोबर न्हय. जाणी कोणी अशें केलें तांणी स्वता येवन हें करपाक जाय आशिल्लें, तें केलें ना. आनी त्या खातीर ते नंबर ऑफ पीपल वाडले. कारण पयलीं जी घरां जाल्या पळय 84 आसत किंवा 89 पर्यंत आसत, ही 2 पॉयंटाची सगळे कडेन सर्रास घरां दिल्या. आनी ही घरांचो टोटल लोड जो आशिल्लो तो 0.8 kVA, हय मरे, 80 वॉट्स. 80 वॉट्स म्हणजे 1 पॉयंटाक 40 वॉट्स, 2 पॉयंटाक 80 वॉट्स, म्हणजे नॉट इवन किलोवॅट. लक्षांत हाडा. म्हणजे हें सुद्दां कोणी पळोवं नाशिल्लें. आज हें सुद्दां आमच्या इंजिनियरांनी केलें. हांव खरेंच तेंचें मन बसून अभिनंदन करता सगळे इंजिनियरांचें. कित्याक? कारण हो विशय खरेंच मोठो. कारण हजारो कनेक्शन त्या वेळार दिली गेली. हजारो कनेक्शनां जेन्ना दिता आनी जेन्ना तूं तें नवें घर बांदता तें सुद्दां कोणी चॅक करना. कोण रिपोर्ट सबमीट करता, तोच लोड बरयता आनी आमचे कडच्यान कोण तरी फास्ट करून काम करून घेता. आनी त्या खातीर मेजर प्रॉब्लेम जो लोड हें जालो पळय, एनहान्समेंट प्रत्येकाचो, तांणी डिपॉझिटूय ताचें भरूंक नाशिल्लें. जें डिपॉझिटूय त्या कित्याक 2 पॉयंट प्रोग्राम आसता पळय 2 हेचो, तो फ्री. ताका सुरवाती मिटर सुद्दां दिवना, मागीर कालांतरान तांकां मिटर दिल्या. सगळें ठरयलें की 2 पॉयंट सगळ्यांक येवपाचे म्हणून, आनी सर्रास गोंयभर लोकांक ते 2 पॉयंट दिले. आनी ताचे वयल्यान हें तशेंच आशिल्ल्या कारणान ह्यो इल्लें इल्लें वाडत गेलें. आनी त्या खातीर हें कॉम्प्लिकेशन आतां जेन्ना आमी सगळें सारकें करपाक फुडें सरले JRCच्या रुला प्रमाणे, तेन्ना इल्लें इल्लें लोकां कडेन आज तें लोकांक कळपाक लागलें. आज लोकांचे 2 पॉयंट ना, आज लोकांचे 10 पॉयंट जाल्ले आसा. पूण ते 10 पॉयंट एप्रुवल नाशिल्ले आनी त्या खातीरूच हो सगळो गोंदळ जालो. तातूंत आमचो डिपार्टमेंटाची चूक ना, आमची चूक ना, मुख्यमंत्र्याची चूक ना. हेंय हांव सामकें नमूद करतां. कारण हें प्रत्येकान स्वताच्या माध्यमांतल्यान त्या त्या डिपार्टमेंटा म्हणजे आमचें सब डिविजन ऑफीस आसता पळय थंय वचून काम करपाचें. पूण तें काम त्या वेळार जालें ना. हांव ब्लेमूय करना कोणाक, कारण खुबशे लोक अनपड आसा. अजून तांकां तो फॉर्म भरपा येना. फॉर्म भरपा येना म्हणून अनपड म्हणटा. हरशीं ना जाल्यार ते अनपड न्हय, तेंय तुमकां सांगता. नाजाल्यार तुमी तोच विशय घेतले आनी अनपड म्हणटा तांकां काय म्हणटले. आमी अनपड म्हणटा फॉर्म भरपाक, कारण तो फॉर्म भरपाक कोणा कडच्यान तरी फॉर्म भरून घेवचो पडटा. आतां सुद्दां तांकां तेंच करचें पडटलें, कोणा कडच्यान तरी फोन. आतां जो लोड आमी एप्रुवल केला तो ऑटोमॅटीक लोड एप्रुवल केला. म्हणजे जें बील तांकां येता आनी ताजेर जो लोड येता हायेस्ट लोड तो आमी एप्रूव केला. म्हणजे लो LT कनेक्शन जें आसा तें 5 kW आनी जें 3 फेज कनेक्शन आसा तें 10 kW पर्यंत आसा. आतां थोडे टॅक्निकल पॉयंट जे आसा ते बाब स्टिफन तुमकां एक्सप्लेन करतलो आनी त्या प्रमाणे मागीर हांव परत तुमकां बाकीचें एक्सप्लेन करता. सगळ्यांक तुमकां ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक येवकार. जशें सरान सांगलां, आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक 2 मुख्य कारण आसात. पयलें कारण म्हणल्यार जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, म्हज्या डिपार्टमेंटान जी पेनाल्टी लेवी केल्ली फ्रॉम नोव्हेंबर 2025 टील जून 2026, तेजी म्हायती दिवपाक एज पर द डिसिजन taken by the government. I am here to convey that decision, number 1.
नंबर 2 जो रिजन त्या रिजनाक लागून आमी पेनाल्टी लेवी केल्ली मिन्स एक्सेस सँक्शन लोडाच्या एक्स्ट्रा लोड जो घेतिल्लो आनी त्या पासून ती पेनाल्टी लेवी केल्ली तेजे मेकॅनिजम कशे भशेन आमी ती रेमेडी त्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन कसो काडला कसो तो लिमीट दवरला फॉर सिंगल फेज आनी फॉर 3 फेज ऑटो एनहान्समेंट आनी अबाव सर्टन लिमीट कितें आमी कंज्युमरांक करपाक जाय तेजे म्हायती दिवपाक. सो दीस आर द 2 बेजीक रिजन आनी 2 इम्पॉर्टंट म्हायती. पयलें म्हणल्यार एज पर द गव्हर्मेंट डिसिजन जी पेनाल्टी आमी लेवी केल्ली फ्रॉम नोव्हेंबर 2025 टील जून 2026 इज स्टॉप. नंबर 1. नंबर 2 जी लोकांनी पेनाल्टी ऑलरेडी भरला फॉर लास्ट 7 to 8 months ती सबसिक्वेंट बिलांक आमी क्रेडीट करतले. 80 to 90% लोकांनी ती बिलां भरिल्ली. थोडेशे लोकांनी ती भरूं नाशिल्ली ती पेनाल्टी आमी तिसरे काडटले आनी रिवायज बील करतले. अशें आमी ऑलरेडी सगळीं बिलां रिवायज केल्लीं आसा आनी हे प्रेस कॉन्फरन्स आमी जेन्ना रिवायज जावन आमचे सर्क्युलर आनी पब्लीक नोटीस आमचो सायन जाल्लो आसा ओन्ली आफ्टर दॅट आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. सो ऑल टुगेदर ऑन द एवरेज 70,000 कंज्युमरांची पेनाल्टी आमी लेवी केल्ली. आमचे कडेन कंज्युमर आसाय एप्रॉक्सिमेटली 7,50,000. अरावंड 10% there was a penalty levied on the consumers. This shows कि 90% of the consumers are already within the sanction load. This was regarding the penalty, that it is stopped, it is removed, whoever not paid, and it will be credited in the future bills. These bills are ready. We already started distributing it from yesterday. The second thing, mechanism, how to find solution and what remedy we have found on that I need to speak. आता लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून कित्याक 70,000 लोक आसा तेमी इजिली आनी तांकां बर्डन जावचो न्ही म्हणून आमी एक मेकॅनिजम तयार केल्लो आसा. आतां सिंगल फेज सप्लाय ज्या लोकांची कनेक्शनां सिंगल फेज आसा 1 किलोवॅट, जस्ट गिवींग एन एग्जांपल, तो मे बी सर्टन appliances like AC एक घातली, maybe geyser घातलो or some fans or some points वाडोयत तो 1 kilowatt जाला तो 3 जालो. So meter will record 3 kilowatt and department will take that 3 kilowatt as a sanction load. आता 1 kilowatt जाला तो 4 kilowatt समज जालो because of increase of load. So we will take it 4 kilowatt. असो करून धरुया तो up to 5 kilowatt जालो. So up to 5 kilowatt, within 5 kilowatt, we will automatically enhance the load. म्हणच्या लोकांक ते ऑनलायन एप्लाय करपाची गरज ना. up to 5 kilowatt तो मीटर रिकॉर्ड करता, that will become the sanction load. आता after 5 kilowatt what we have to do is they have to apply online because after 5 kilowatt the connection from single phase to 3 phase जाता. आता लिमीट आमी 5 कित्याक दिला? मोस्ट ऑफ द स्टेट लायक महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिळनाडू, तेलंगणा, गोवा, मोस्ट ऑफ द युटिलिटीज, मोस्ट ऑफ द SERCs मीन्स स्टेट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशन्स, दे हॅव केप्ट दीस लिमीट एज 5 किलोवॅट. आतां समज 5च्या चड जाल्यार कितें जातलें? हूप कनेक्शन सिंगल फेज आसल्यार अनबॅलन्स जाता. अनबॅलन्स जातकच ओवर हिटींग जाता, न्यूट्रल करंट जाता, इम्बॅलन्स इन वोल्टेजीस जाता. सो सारकी वोल्टेजीस मेळना, सारको लोड मेळना आनी ट्रान्सफॉर्मर एफेक्ट जाता. त्या पासून ती लिमीट डिफायन केल्ली आसा. सो वेर एवर पॉसिबल फॉर अ सिंगल फेज वी वील ऑटोमॅटिकली एनहान्स हिज लोड एज लॉंग एज इट इज विदीन 5 किलोवॅट. द मोमेंट इट क्रॉसीस 5 किलोवॅट दॅट कंज्युमर त्या कंज्युमराक ऑनलायन एप्लाय करचें पडटलें विथ डॉक्युमेंट्स एंड वी वील गिव 3 months. After 3 months, if they don't do, we will try to remind them with notices. But we will help them to get it enhanced or change the single phase to 3 phase. Within this period also, these 3 months, we will not levy any penalty. But one important point everybody should know, and many people are saying, why then you have not taken this decision before? Because kenna load increase jata,
तेन्ना वायरिंगाची कॅपेबिलिटी ती सस्टेन करपाचो तो कारण ती चॅक करपाची आसता. कित्याक खूब फाटी आमी जो लोड 20 वर्सां 30 वर्सां पयलो घेतिल्लो तो इट इज 0.5 किलोवॅट आनी आयज एकूय घराचें ना वीच इज 0.5 किलोवॅट. सो जेन्ना समज तेमी बारीकसो वायर घातिल्लो 1.5 स्क्वेअर तो लोड घेवपाक तो शकचो ना. 90% लोकांनी इलेक्ट्रिशियनाचो हेल्प घेवन ऑथोरायज कॉन्ट्रॅक्टराचें हेल्प घेवन कित्याक तो टेस्ट रिपोर्ट आसता की कोणाक तरी दाखोवचें पडटा बाबा हें आमचें वायरींग सारकें आसा, आपल्याचो मिटर सारको आसा, मिटर चेंज जावपाचो आसा काय ती वायर अंडर सायज आसा. कित्याक अंडर सायज वायर आसली आनी तुवें एक एप्लायन्स वाडयत गेले जाल्यार ओवर हिटींग वील हॅपन, insulation will burn and there can be safety and fire hazards. Therefore we kept at 5 kilowatt. आता for 3-phase consumers, let's say few of the consumer थोडेशे लोक आसतले which were 3 kilowatt but they must have taken 3-phase supply. But most of the people who are above 5 kilowatt as already have a 3-phase supply. आता समज तेमची 5.5 kilowatt आशिल्लो 3-phase आणि because of addition of this home appliances, you take it ACs, geyser, washing machine, dryer, all these kinds of home appliances, when you add the load increases up to 10 kilowatt. If it is a 3-phase supply and up to 10 kilowatt again it will be automatically enhanced. I'm giving an example. Let's say it was 5.5 kilowatt आणि समजा तेमचो लोड जालो 7 किलोवॅट. मिटराचेर आमकां 7 किलोवॅट दाखयतलो. ऑटोमॅटिकली 7 किलोवॅट वील बी टेकन एज अ सँक्शन लोड. लेट्स से इट बिकम्स 8 किलोवॅट. 8 kilowatt will be taken as a sanction load. Like this, up to 10 kilowatt we will automatically enhance the load as recorded by the meter. आता समजा एक म्हयन्याक 8 येयलो आनी नेक्स्ट म्हयन्याक 6 येयलो, द हायस्ट of this period whatever recorded by the meter becomes the sanction load. आता above 10 kilowatt कितें जातलें, अगेन कंज्युमरांक एप्लाय करचें पडटलें ऑनलायन. तर आपलो लोड 11 जालो or 12. आतां आमी 10 kilowatt कित्याक तो लिमीट दवरला. मोस्ट ऑफ द पीपल वी हॅव सीन फ्रॉम आवर डेटाबेस, एक सामान्य मनीस 3 AC आसता, गिजर आसता, वॉशिंग मशीन आसता, ड्रायर आसता, फॅन आसता, लायट आसता. ताजो लोड 8 किलोवॅट टू मॅक्झिमम 10 किलोवॅट आसता फॉर 3 bedroom फ्लॅट. सो आनी मोस्ट ऑफ द केसीस आर 10 किलोवॅट आनी अबावट 10 किलोवॅट खूब फाटी वायरिंगूय चेंज करचें पडटा. ना कोणी म्हणटलो एक टॅक्निकल एक 2.5 square mm or 4 square mm can take still 16 to 18, but continuous जो loading आसता it should be safe. Therefore we have kept 10 because तितलोच लोड लोकांचो चडसो आसता, plus safety, fire related and technical capabilities of that wire is safe limit is 10 kilowatt. So up to 10 kilowatt, anything from 5 to 10, if it increases it will be automatically enhanced to what is recorded by the meter. The moment it crosses or exceeds 10 kilowatt, again the consumer has to apply, and within 3 months it should be regularized. After that we will try to send notices. पूण हांव समजता की कंज्युमर मुखार येतले आनी ही रेगुलरायजेशन लोड जातलो. कित्याक इट इज नॉट ओन्ली आमी पेनाल्टी जी मारिल्ली, इट इज नॉट टू गेट द रेवेन्यू, it is to get the compliance. Now compliance is to see the infrastructure capabilities and also to see that tomorrow fire or safety incident doesn't happen. So technical asa, legal asa, regulatory asa, and the financial sustainability asa. कित्याक आयज जो पावर आमी बाय करता तेका एक्झॅक्टली कितलो पावर लागतलो तो आमकां त्या प्रमाणे पावर बाय करचो पडटा. So this were the main thing about the penalty and how the auto enhancement of load will happen and how we need to regularize the load if it crosses 5 kilowatt and if it crosses 10 kilowatt. आता तिसरी गोष्ट जी आमकां सांगपाक दिता जी सरान सांगली आसा, why this penalty was levied. We become a department. We as a electricity department is a regulated utility.
what is the meaning of regulated utility? We are coming under government of Goa, but between government of Goa and department we have a honorable joint electricity regulatory commission. आमकां पेटिशन फायल करचें पडटा आनी JRC पब्लीक हियरिंग घेता, आमचे कॉस्टिंग एक्सपेंडिचर रेवेन्यू लॉसीस आमचे प्रोजेक्ट पळयता, कॅपिटल एक्सपेंडिचर कॅपिटलायजेशन पब्लीक हियरिंग घेता, पब्लिकाचे कन्सर्न जे रेज केल्ले आसा ते पळयता आनी दे कम वीथ सर्टन तारीफ ऑर्डर्स. ऑल्सो दे ट्राय टू take out certain regulations, guidelines, rules as per the Electricity Act 2003. Under Electricity Act 2003 हे JRC Honorable Commission घडोवन हाडलेलें आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां सप्लाय कोड आनी तारीफ ऑर्डर ज्यो एवरी इयर येता त्या प्रमाणे आमकां हें लेवी करचें पडटा. आतां फ्रॉम 2012 सान ही HT कंज्युमरांक सगळ्यांक ही पेनाल्टी लेवी केल्ली आसा. 2022 ऑनरेबल कमिशनान आमकां तारीफ ऑर्डर दिली. त्या तारीफ ऑर्डरांक आमकां सांगलें की पेनाल्टी शूड बी एप्लायड टू ऑल द कंज्युमर्स. स्टील since it was mentioned to all the consumers and we never wanted to levy this penalty, but at the same time we need to see that we comply to the regulations and the tariff order, otherwise CAG audit observations come. Every year CAG जे audit करता तितून ते tariff order घेता and whether we are applying the tariff order to all the consumer they have to see. 2020-23 आंक आमी नोटिसीस धाडल्यो कंज्युमरांक, पूण खुबश्या लोकांनी ती आपलो लोड रेगुलायज करूं ना. इन 2024 ऑनरेबल MLA ऑफ फाटोडा विजय सरदेसायानी असेंब्लीक मांडलें की तुमी हो लोड तेमकां चेंज करपा लायता जाल्यार तेमकां 1 वर्स दिवचें. सो आमी तें बंद केलें फॉर 2 reasons, consumers concern आणि the tariff order they had mentioned to all the consumer, but still since it was not mentioned LT consumers, सो आमी ते प्रोटेक्शन घेतलें आनी आमी ती बंद केली. 30th September 2025 ह्या वर्साक जी तारीफ ऑर्डर येयली तितूंत कॅटेगरली ऑनरेबल कमिशनान अशें बरयलें, पेनाल्टी हॅज टू बी लेवीड and has to be applied to LT consumers, low tension consumers. When the tariff order categorically speaks out with transparency, without any ambiguity, proper sentence, proper wording, आमकां आनी थिंगा प्रोटेक्शन मेळो ना आनी आमकां इमिजिएटली ती लावपाक पडली. कित्याक ती समज लायना देन इट बिकम्स अ नॉन कंप्लायन्स. In that case, tomorrow it will be like, we fail to recover that revenue in terms of penalty, though we do not want that has to be a revenue, but to protect us from the regulator and from the CAG audit, because past also some few cases have come as a audit point. This would have been a big audit question raised against my department, electricity department. We had to immediately apply to the consumers. Meanwhile, Honorable CMan and Honorable Power Ministeraन ही पेनाल्टी कितें म्हूण समजून घेवन आमकां फायल घालपाक घातिल्ली, कित्याक इट इज फायनान्शियल इम्प्लिकेशन. जेन्ना आमी तें तारीफ ऑर्डरा भशेन करता, वी कॅनॉट रिमूव दॅट पेनाल्टी अनलेस Goa government takes a cabinet decision and financial approval we get. Only then we can show it to the Honorable Commission and then only we can do it. In that also, government of Goa has to give a that much amount as a budget support, budgetary support. Only then, because 90% are coming under proper sanction load, which are complying to everything. 10% are not doing. That means the tariff is borne by the 90% of people. So that is the logic behind it, because regulator is the one who takes care of all the consumers. So त्या पासून ती आमकां लावपाक पडिल्ली आहे. जस्ट म्हायती दिया म्हटलें, कित्याक आर्बिट्रेटली लावूं नाशिल्ली ती. And electricity department, since it comes under the purview of the Honorable Joint Electricity Regulatory Commission, आमकां आनीक रिजन मेळो ना लायना जावपाक, ती लावपाकूच पडली. Therefore we had put that penalty. आतां आमी ऑलरेडी एक सर्क्युलर काडलेलो आसा, which will sign on Friday, and public notice also is signed. Both आमी ही तुमकां कॉपी दितले तुमच्या माध्यमांतल्यान, हे लोकांक पावची. आनीक मुखार ही पेनाल्टी जावची ना, पूण हो लोड आमकां रेगुलायज करचो पडटलो बाय
within 3 months, whoever has crossed 5 kilowatt and whoever has crossed 10 kilowatt, we will give 3 months. And I hope that all the consumers will comply to these directions, to this circular, and help the department also, and help them also. And let's comply to these regulations also, and whatever government decision has taken will help the consumers, by which we have discontinued the penalties. So these were the things which I wanted to tell as far as technicalities are concerned. सर तुम्ही म्हटलं 70,000 हा कस्टमर त्यांना पेनल्टीज दिलेली सो तितून विदिन 5 आणि 10 केणाचे आता कळना तुमका हय कळटा कितले पर्सेंटेज असतले कितले ती एक्झॅक्ट पर्सेंटेज आमी काडटा कित्याक हे लास्ट 10 to 15 days आमची बिलां रिवायज करपाक गेले. एक्झॅक्ट नंबर हांव तुमकां आतां सांगूंक शकचो ना. जाय जाल्यार होय बी हांव तुमकां पब्लिकाक बाकीच्यांचो लोड तुम्ही ऑटोमॅटिक वाडयतले जे कोणाचो 3 kV anything which is less than 5 kilowatt, whoever has increased, let's say from 0.1 to 5, automatically will get enhanced. आता एक क्वेश्चन हांवें थोड्यांनी म्हटलेलो, इज इट एप्लिकेबल टू ओनली डोमेस्टीक? नो, इट इज एप्लिकेबल टू ऑल LT कंज्युमर्स, म्हळ्यार इंडस्ट्रीजूय बीन लो टेन्शन, कमर्शियलूय बीन आनी डोमेस्टीकूय बीन, ऑल कॅटेगरी इन लो टेन्शन. 7.5 लाख बिला रेक्टिफाय करून घेतला तर पण आता येऊना वाढवून तीनची बिला रेक्टिफाय करतात ना. 7.5 लाख नंबर वाडलो कित्याक 8 म्हयने ते एवरेज आसा 70,000. तेच थोड्यांक पेनाल्टी 3 म्हयन्याची लागला, थोड्यांक 4, थोड्यांक 8 म्हयन्याची लागला कित्याक तेमचो लोड अजून एनहान्स करूं ना. सो टोटल नंबर्स ऑफ बिल्स इज 7,50,000. ऑन अ एवरेज द कंज्युमर्स हू वेर more than the sanction load is 70,000 on average. So just a clarification, 4-5 बिला एकठांय करून काडले, what are exactly states? आता समज एक नोव्हेंबराचें बिल आशिल्लें, तितून एक पेनाल्टी आशिल्ली एक 2,000. सो आता ती पेनाल्टी पयलीं आमकां माफ करची पडटली, स्टॉप करची पडटली. सो 2,000 वॉट एवर पेनाल्टी. आता ती पेनाल्टी आमी अशी जाला, लेट्स से 1 किलोवॅट लोड आशिल्लो, तो 1 किलोवॅट जाला 5 किलोवॅट. सो तुमचो सँक्शन लोड एक्चुअली 1 आशिल्लो, 4 वॉज एक्सेस लोड. सो देर आर 2 penal charges. One is excess demand charges and one is excess energy charges. आता तुमचे युनिट्स 500 धरया, सँक्शन लोड 1 आशिल्लो तो 1 to 5 जालो. सो अगेन्स्ट 1 kilowatt units will be 100, those are legal. Against 4, which is excess of 1 in the sanction load, against that the units will be 400. So you will be charged 1 kilowatt proper tariff, 4 kilowatt twice. When we say twice, one is the normal charge, one part is normal charge, one part is the penalty. But the penalty formula is twice the normal charges. That means one time it is normal charges, the second part is the penalty. तशेंच energy. So तो let's say 1,000 amount तुमचो extra pay केल्लो. आता आमचे कडेन नोव्हेंबराक 1,000 एक्स्ट्रा मेळ्ळो. नेक्स्ट म्हयन्याक लेट्स से बिल वॉज 1,500. तितून पेनाल्टी आमची, तुमची पेनाल्टी आमचे कडेन आसा 1,000. सो 500 इज द बिल. आनी तितून मे बी सेकेंड म्हयन्याकूय कितें आमी आतां रेक्टिफाय केला, तेन्नाय कडेन एक पेनाल्टी 750 आशिल्ली. ती 750 आनी 50 स्टील आमचे कडेन उरली 250. परतून ते सेकेंड बिल रिवायज. तशें थर्ड बिल, तशें अप टू जून वी हॅव कम विथ ऑल न्यू बिल्स वेर इट वील गिव यू क्रेडीट जाल्यार क्रेडीट, कितलो एक्झॅक्टली अमाउंट जालो ते बिल बाय लुकिंग एट द प्रिवियस बिल्स. No, but what does those bunch of bills states that they get a load extend झाला आणि he has already paid those bills. Yeah. So load enhance झालो तो आता आमी काढला, but penalty stop झाला. So whatever is recorded becomes the sanction load. Based on that the bills are prepared. Normal tariff based on the sanction load, as if you have already regularized the load. No, but these 4-5 bills are sent to everybody, or only 70,000 customers? No, whoever penalty was levied, only for those people we have. पेनाल्टी पडले पण सगळी परत रिवाइज जातली काय पार्टली जातली? The partly सगळी रिवाइज जातली, पण फॉर्म्युला आशिल्लो तो पेनाल्टी इज इक्वल टू ट्वाइस द तारीफ, नॉर्मल तारीफ. ट्वाइस means one part normal tariff आशिल्लो, the second part was penalty. So the penalty part आसा तो totally zero जातलो. So how much altogether total amount would the penalty? Around 63. No, 43.51 crores were the amount for November till mid of June.
then we have stopped it. आणि तुम्ही म्हणले पळय 5 किलोवॅट्स आणि 10 किलोवॅट्स अबाव तांकां एप्लाय करता. सो 5 किलोवॅट्स असते सिंगल फेज होय. आणि 10 किलोवॅट्स असतात ते 3 फेज For 3 phase. तर तुम्ही ते बिलिंग हे करता पळय रिडिंग काडटा 15 डेजाचे काडटा तुम्ही फॉर दीस मंथ एंड अदर मंथ. ना ती सायकल असता. वी ट्राय टू टेक अ बिलिंग सायकल ऑफ 30 days. ते बिलिंग सायकल केन्नाय एक्झॅक्टली फ्रॉम 1st to 30th येवपाक शकता. मे बी 4th of let's say June till 3rd of July. So it depends on the billing cycle as the meter readers go. आमच्या पळय येता आमच्या इट कम्स फ्रॉम हाफ 15 to 15 days. Yeah, exactly. तो ती सायकल तेका पडटा आसतली 1 month. तितून युनिट्स वाढना दिसना तुमकां. ना तितून ते तुमचे कॅल्क्युलेशन असतात ते 30 डेजाचे प्रमाणे कॅल्क्युलेशन असता. ती स्लॅब्स पर रेट आसा तो 30 डेजाचे असता. सो मग लेट्स से 35 days आसा. 30 डेजाची स्लॅब करून त्या 5 डेजाचे यू विल बी बॅक ऑन द फर्स्ट स्लॅब. For the load which you mentioned now, 2.4. No, it will be calculated from 15th of June till 14th of July. Whatever load maximum gets recorded becomes the sanction load if it falls less than 5 kilowatt for single phase and if it falls less than 10 kilowatt for this. Anything above also for the purpose of billing we will consider is as a sanction load, but it has to be regularized. आता समज 12 kilowatt झालो. 12 also will be considered as a sanction load, but that needs to be for the point of regularizing in the system. But consumer has to see the safety and fire hazards and the technical capabilities of the current carrying capacity of the wire. तर तुम्ही आता लोड मेजर करतले पण लोड तो पयलींचे नाशिल्लो तो करतले का आता करतले ना every month तुमच्या बिल 2 महिने मे एप्रिल मे मासो वाडटा लोकांचो 5 ते वयर वयता. आता म्हणजे पयलींचो नॉर्मल आसलो 3 आसलो तो खंयचो तुमी हे करतले ना तो मॅक्झिमम जो रिकॉर्ड जाता एज वी प्रोग्रेस दॅट बिकम्स द मॅक्झिमम सँक्शन लोड. लोकांक कशें कळटलें त्यांचे समज 5 किलो वयर वयता जाल्यार तेका कशें कळटलें? तो बिलाचेर आसता सँक्शन लोड आणि वॉट इज द एक्चुअल लोड म्हणून आसा. सर तुम्ही म्हणले ॲज वी प्रोग्रेस सो दॅट मीन्स इन द नेक्स्ट 3 months यू मीन टू से We have to do this exercise till 31st of March. One time exercise we are doing. Suppose sir, there are many Goans who are currently abroad. त्यांच्या त्या घरांक कोणूच लोड नाही. डिपॉझिट Suddenly- घेता ते म्हणून आणि एंड ऑफ द इयर क्रिसमसाक येता दिवाळीक येता सो हय. मागीर तेंचे- So that's why those consumer has to apply it and regularize it. Otherwise, if they fall in less than 5 kilowatt, automatic zatlo. If they fall less than 10 kilowatt, also it will automatically get enhanced. But most of the case, it's just a 10%. Like April, May, most of the people are at home. So 70,000 was on an average figure of number of consumers. So with that, I am sure 98 to 99% will get corrected. सर आता मेनली पाऊस असेल प्लस मागीर थंडी असेल सो तेन्ना एसी बीन लोकांचे यूज करप कमी येता. सो आतां जो लोड तुम्ही मेजर करता मागीर समज पावसान गरमीन वाडलो जाल्यार तेन्ना परत लोकांक पेनाल्टी पडोंक शकता. ना आतांचो एप्रील मे इज अ मॅक्झिमम लोड तो रिकॉर्ड जालो तो सँक्शन लोड आसतलो. आतां ऑलवेज लोड विल बी लोवर. देरफॉर वॉट एवर बिलिंग हॅज इन्क्रीज इट इज बिकॉज ऑफ मार्च एप्रील मे. वन इज बिकॉज ऑफ द हीट, सेकंड इज द बिकॉज ऑफ गॅस LPG गॅस नासतना लोकांनी ते इंडक्शन कुकर यूज केल्ले. आनी ऑलवेज इन द पास्ट अँड वेर एवर यू गो ड्युरींग द समर द इलेक्ट्रिसिटी कन्झम्पशन अँड लोड इन्क्रीजीस. ओके द लोड स्पेसिफिकेशन हा ते तुमचे मीटर रिडर्स करतले ना ते ऑटो मेन्शन करता ते मिटर रिकॉर्ड करता कितलो तुजो मॅक्झिमम गेला त्या म्हयन्याक तो रिडींग हाडटा मिटर तो रिडींग. रिडिंग वाटता. हय. सो ही विल स्पेसिफिकली रिकॉर्ड येस येस. सर समज परतून जर पेनाल्टी पळय 2000 जाल्यार तेका 2000 पेनाल्टी आसता ती तेका फुडले बी एडजस्ट करतले काय ती पार्टली एडजस्ट करतले? ना ती क्रेडीट जातली. क्रेडिट जातली. Very next month credit जाली. तोरीक लेट्स से द बिल अमाउंट इज लोअर देन द पेनाल्टी. अगेन द नेक्स्ट महिना आमी क्रेडीट दाखयतले. नेक्स्ट मागीर क्रेडीट जावन एक दिसा झिरो जातले आनी नॉर्मल बिल येवपाक जातले. आता बिल येते मायनस जातली. हय मायनस जातली. ओके सर कॅन आय आस्क यू लोड डिपॉझिट जे आसा पळय ते आमी अंदूच्या वर्सा घेवचे ना. ते एक प्लस पॉयंट आसा. ओके जे सरान सांगला एक्स्ट्रा लोड आसता पळय ताजो. आता लोड वाडोवपाक फायल खूब घालची खूब जाणांन म्हटलेली हे तुमी पयलें कित्याक चिंतून ना अप टू 5 किलोवॅट एंड 10. एक रिजन जेन्ना लोड जितलो वाडटा तेन्ना आमी तें कॅल्क्युलेशन चॅक करचें पडटा. बिकॉज कनेक्शन घेता आसतना त्या लोडा प्रमाणे एक सेक्युरिटी डिपॉझीट आसता ऑल थ्रू आउट द कंट्री एंड इन गोवा ऑल्सो. बेस्ड ऑन दॅट लोड कितले 2 म्हयन्याचे बील येवं शकता ती आमी
आमचे कडेन दत्ता एट द टायम ऑफ कनेक्शन. आतां समज लोड इन्क्रीज जाता तेन्ना ती फायल घालून पयलीं सद्या वायरींग चॅक करप, टेस्ट रिपोर्ट दिवन, सो दॅट सेफ्टी वायज एंड टेक्निकल वायज वी आर कंप्लायींग. सेकंड इज सेक्युरिटी डिपॉझीट ती वाडटा बिकॉज जो लोड वाडलो म्हणून. सद्याक आमी तेजेर उलयना आनी वी आर गिवींग सफिशियंट टायम. So we will try to solve the problems and then we will see how to regularize. पण ते येवचे ना न्हू, ते चार्जीस लावचे ना तुमी. ना सद्याक गव्हर्मेंटाचें डिसिजन आतां डिपॉझिट घेवचें हय कित्याक एकूच बरा ती चड जातली म्हणून. सो बट दॅट इज अ रूल एंड दॅट इज हॅव बीन एवरीबडी इज कंप्लायींग रायट फ्रॉम डे वन ऑफ द कनेक्शन. 2 months bill always been calculated and given. Only thing when the load increases again it has to be re-evaluated what is the exact amount based on the new load. अनेक विषय म्हणटा तो since load increases आमी टॉपिक उलयता स्पेशली when I am this one stays close आमी पळयला आमच्या कडच्यान ट्रान्सफॉर्मर आसा एक लोड इन्क्रीज जाता म्हणटा. We are talking, everybody talks about carrying capacity in a village nowadays. Of course. Because पंचायती परमिशन दीत रावता विदाउट लुकिंग एट द प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी तेन्ना एक पाट ट्रान्सफॉर्मराचेर इतलो लोड जाता की तेजे उजो पेट्टा आनी सो एट दीस पॉयंट ऑन डज द पावर डिपार्टमेंट ऑल्सो थिंक्स अबाउट दीस. नाही म्हणजे त्या खातीरूच आमी हे लोड हे करता न्ही. जेन्ना आमकां दिसता की 200 kVA ट्रान्सफॉर्मर कमी पडटा थंय आमी 400 kVA घालपा जाय तो घालपा जाय. त्या खातीरूच हो लोड आयडेंटिफिकेशन आमी घेतिल्लें. बरोबर उलयलो तूं. तुमी कितें उलयलो पळय एकदम बरोबर. आमचो एक्स्ट्रा जर ट्रान्सफॉर्मर घालपाक जाय जाल्यार आमकां ताजे वयल्यान काडलें न्ही. सर तुमी सगळे म्हणटा आतां तेणेंय म्हटलां की गव्हर्मेंटच्या टायमार तुका मातशें पेय वाडटा. मान्य म्हाका पूण सगळें आयक सांगना आयक मान्य तुजें. प्रत्येक घरांत वेगळे वेगळे गोश्टी आसता पूण एका बरोबर सगळे घरांत एकाच बरोबर सगळे लायटी पेटलेले आसता अशें ना. सो तो लोड एडजस्ट जाता आनी एपार्ट फ्रॉम दॅट जेन्ना 100% लोड वयर वता त्या गांवांत आनी थंय दिसता 200 kVA जाग्यार आमकां एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर घालपा जाय. हो लोड आयडेंटिफिकेशन केले नंतर आमकां वी कॅन एनहान्स द ट्रान्सफॉर्मर आनी एक सेंटर घालून आनी तें लोकांच्या हेचेर घालपाची गरज ना आमकां. आमी फ्री करून दिवं शकता. डोंट यू थिंक पंचायत ऑल्सो हॅज सर्टन रोल्स बाबा कॅरी कॅपॅसिटी कोणूच सगळें नाही पंचायती आमी ताजेर कांय म्हणूं न्हय. कॅरींग कॅपॅसिटी हो ह्याच दिसाचो विशय आसा. गोंयांत कॅरींग कॅपॅसिटी बरी आसा, पॉवरफूल आसा. हय सगळे हातूंत आसा. आमचे कडेनूय आमकां एक्स्ट्रा जी लायट जाय ती आमी वेळोवेळी घेता. उदकाची तीच परिस्थिती आसा. उगीच तो विशय नाका थंय आमी कितें उलोवया. होल्डरूच आसा. जे आनी ते कोण कोण एप्लाय केल्या पळय नवे कनेक्शनाक वर समज अपग्रेड करता 3 खातीर तांकां ते स्मार्ट मिटर लागतले काय नॉर्मल मिटर लागतले. सी स्मार्ट मिटर जो आसा सद्याक ऑनरेबल CM हेड ऑफ द स्टेट स्टॉप केल्लो आसा तेजेर आमी कमेंट करूंक शकना. पूण तुवें विचारलें न्यू कनेक्शनां स्मार्ट मिटर जो आसा इट इज सेम नॉर्मल मिटर. ताका एक 2 फॅसिलिटी आसा की प्रिपेड पयलें पे करून मागीर यूज करप आनी रिमोट हिंगा बसून म्हाज्यान ती ऑन आनी ऑफ करपाक जाता. सो दोज 2 दिसतीक वी आर नॉट गोईंग टू ऑपरेट. बट द नॉर्मल मिटर will be put whatever we have because we cannot put an extra investment on that. But smart meteringaची ती 2 फीचर आसा ती will be stopped. स्मार्ट मीटर सर पोस्ट पेड ना सर ना सद्याक आमी ताजेर आतां उलोवले. इट इज ऑन होल्ड. सो ह्या हेचेर आमी जेन्ना ते येता तेन्ना पळोवया. ओके आनी एक विशय आसा म्हणटा तो कितली वर्सां जाली तूं मंत्री आसा. यू नो वेरी पावर डिपार्टमेंट आतां तुमी जाग्यार घालता पावर डिपार्टमेंटाचें आम टॉकिंग अबाउट व्हॉट यू से. सो इतल्या मंत्रीनी हें सारकें करूंक नासलें. ना हांवें कितलेच मंत्री आहले 2 पॉयंट प्रोग्रामाचें जें म्हटलां बल्ब 2 आतां 4 तें करूं नाशिल्लें. तें ती जी हें आशिल्ली पळय ती 2005 बंद केली स्किमूच. आनी त्या नंतर लोकांनी कितें केलें की प्रत्येक घरां आपल्या जाय तशें जशें आतां स्कीम सांगलें खंयचे तरी एका इलेक्ट्रिशनाक घेतलो आनी आपली जाय ती कनेक्शनां केली. लोड वाडोवन घेवना कनेक्शनां केली. नवी कनेक्शनां नवी वायर घाली पूण लोड वाडून जो घेवपाक जाय आशिल्लो. मंत्रीनी जाग्यार घालून मंत्री खंय पक्षाक आयलो तो. जाग्यार घालचें पडलें. हांव म्हणना मंत्री
त्या वेळा वयले आयले ना पूण तुका दिसना खंय तरी कोण तरी चुकलो असो म्हणजे तुमच्याच आनी मतान त्या जाय. म्हणजे इंजिनियरान सारकें केलें अशें तुका दिसना ताका लागून म्हणटा तुज्या वांगडा मंत्री बरो येयला